काणकोणच्या ऐतिहासिक काब दे राम किल्ल्याचे सुशोभितीकरण करपाचे आसात। 21,45,00,000 रुपया खर्चाचो प्रस्ताव आसा। जीटीडीसीन किल्ल्याच्या सुशोभितीकरणाची निविदा जारी केल्या। काणकोणच्या ऐतिहासिक काब दे राम किल्ल्याचे सुशोभितीकरण करपाचे आसा। ताका लागून सुमार 21,45 कोटी रुपये खर्चाचो प्रस्ताव आसा। गोंय पर्यटन विकास महामंडळ म्हळ्यार जीटीडीसीन काब दे राम किल्ल्याची दुरुस्ती आनी सुशोभितीकरण करपा खातीर निविदा जारी केल्या। काब दे राम हे दक्षिण गोंयांतले फामाद पर्यटन थळ आसून हांगसर स्थानीक तशेंच देशी विदेशी पर्यटक सुद्दां व्हड संख्येन येतात। ह्या किल्ल्या वयरसून दिसपी सैमीक सोबीतकाय मनशाक भूल घालता। फाटलीं कांय वर्सां काब दे राम किल्ल्याची जाल्ली दशा पळोवन किल्ल्याची दुरुस्ती करची म्हूण थळाव्यांची मागणी आशिल्ली। इतिहासाची गवाय दिवपी ह्या किल्ल्या कडेन आडनदर जावची न्हय म्हूण जीटीडीसीन दुरुस्ती करपाक पावल मुखार मारलां आनी त्या प्रमाण निविदा जारी केल्या। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट।